जैतिवंत, आमी जातले जैतिवंत. ओ मनात आमी सगळ्यांनी थळांतरां फिरून हे प्रमोदाचे थंय बस घेवन बसला तुमी. प्रमोदा बरोबर चिकन काडटले आमी. आमी सगळ्यांनी थळांतरां फिरून, आमी सगळ्यांनी थळांतरां फिरून प्रमोद सावंताच्या विरुद्ध झगडटले तेका आनी चीट काडटले तेका. आमी जातले जैतिवंत, आमी जातले जैतिवंत, आमी जातले जैतिवंत एक दीस. ओ आमी जातले जैतिवंत एक दीस. होंगी शांति चारों ओर, होंगी शांति चारों ओर, होंगी शांति चारों ओर एक दिन. ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन. हे रिपोर्ट दिला म्हणजे ताची आमकां आरटीआयचे कॉपी मागा. How can he दिलो सुलेमानाचे बीन वयर काडीत म्हणून ना ना दिलो. सुलेमानाक हेच चोर बरे घेवन वयता मोटरसायकली, हेच पोलीस वयता ताका घेवन. हेके नांव चल पयशाचे, हांकां पयशे मागले, हेच ताका सुलेमानाक घेवन वयता. म्हणटा पळया तुमी, पुलीस स्टेशनाचे. अरे हाय हाय. बंद. बीजेपी सरकार हाय हाय. हाय हाय. बिलो रे बिलो. सीएम भिलो. एक दो, एक दो. बीजेपी को फेंक दो. एक दो, एक दो. बीजेपी को फेंक दो. एक दो, एक दो. बीजेपी को फेंक दो. आता आता तुम्ही हांगा बसला, केन्ना मेरेन बसतले? बाबा, तुमची कितें गाडी वचो बसतले आमी. आज गाडी तुमची काडा. प्रॉब्लम अशें आहा की ज्या जे गोंयांत चल्लां जी दादागिरी, हुकुमशाय, ही हुकुमशाय बंद जावपाक जाय. आमी कितें हिटलरा टायम आहाय, सालाजारा टायम आहाय? आज the way police are being used by the Home Minister and by the Chief Minister, we condemn this. We asked, we came here. आज आमी एक पीसफूल प्रोटेस्ट करपाक परमिशन मागलेलें and this permission has been denied. आज the police, what is the reason for the SP rejecting this permission? बारीकशे जरी तर तुम चोयल्यार ताका एक जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार पावोवपाक 12 मनीस आशिल्ले. हे होम मिनिस्टर जरी चोयल्यार, होम मिनिस्ट्री चोयल्यार, आज आमकां बारीकशें दिसता, this Home Ministry is become shelter for criminals, shelter for drug peddlers. आनी आमचे गोंयचे गोंयकार पुलीस, हांकां हांव ब्लेम करिना, but they are taking instruction from Sharma and Verma. हें बंद जावपाक जाय. आज ज्या जे पद्दतीन गोंय मुखार वयता, रीण हुंय पावलां, 40,000 करोडाचें रीण पावलां. एक एक प्रत्येक गोंयकाराचेर 3 लाख, 3.5 लाखाचें रीण. मायनींग सुरवात जायना. टुरिजमाचे जंय तर फुटफॉल चोयल्यार टुरिजमूय पाड घातलां. गोंयकारान कितें करपाचें? जॉबाचेर जेन्ना माय पाय भुरग्यांक पयशे दिवन आज शिकयता, बारीकशे ते ग्रॅज्युएट भुरगे जाता, थिंगाय हे जॉब स्कॅम जालेले आहा. आमी विधानसभेन उलयले, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावपाक जाय म्हूण सांगले, पूण ह्या सरकाराक कांयच गमोंक ना. मेजॉरिटी घेवन हत्या करून, डिफेक्शनाची, आमचे कॉन्स्टिट्युशनाची हत्या करून आज हे पावरान आहाय. ज्या पद्दतीन नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा, ज्या पद्दतीन आज लँड कन्वर्ट जाता, ज्या पद्दतीन दोंगोर काबार कोताय, आमचे सैम काबार करपाक सोदता, ह्या सरकाराक पडोंक ना. This is dictatorial government, dictatorship. आनी आमी डिमांड केल्लो की the Governor should call the Chief Minister, discuss of the failures and dismiss this government, because this government does not have the right today. आज चोयल्यार बारीक लोक आज सफर जाता, सफर जाता. आनी peace the police doing? Who are the people who are combined? The people need to know that is complete law and order. जे म्हाका हांवें पयलें सांगलेलें आहा, होम मिनिस्ट्री फुडें आहा, is become shelter home for criminals, drugs, rape हे वाडत आसा. आनी खूंय ना खूंय हे सगळें चोयल्यार it is all because of land. Goa, आमचें माणकुलें गोंय काबार करपाक हे दिल्लीचे शर्मा वर्मा येवन आज गँग वॉर जातले. मुखार जेन्ना आमी सांगलोले मणिपूर जे जात ते परतें गोंय जातलें, कम्युनल हार्मनी आमची पाड घालपाक, प्रत्येक वाठारांनी फूट घालपाक हे बीजेपीचे म्हाका दिसता रोगतांत आसा. फूट घालून आमच्या लोकांक त्रासान घालपाक, फोंडान घालपाक. आज आर्थीक परिस्थिती इतली बिकट जालेली आसा, इतली म्हारगाय वाडल्या, पूण ह्या सरकाराक पडोंक ना. ह्या सरकार फक्त हे फोटाश्यो मातय. देखून आमी आज we condemn this act of the Goa police for stopping us because we are not doing any violence. आज व्हायलन्स करपी मनीस तेंचे बराबर वचोन एक जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वयताय. Look at the way things are moving are in absolutely. Goa is known to be a crime destination, a murder destination, a rape capital. So हे हुंय ना हुंय म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. And however much Congress पार्टीन has faced a lot of this type of things in the past, nothing will stop. आमगेले जे कार्यकर्ते आहाय ते मुखार सरतले and we will make sure that this government is total asset. ते आज आमगेले जेन्ना प्रेसिडेंटान सांगला, एलओपीन सांगला त्या प्रमाणे the whole law and order situation in Goa is collapse. हांव तेजेर चड उलयना, सगळे उलयले, but we are here to open the eyes of the government. एक पिसफूल प्रोटेस्ट करपाकूय समज सरकार तरी आमकां परमिशन दिना, that it shows where the government stays. हांव एक सांगता, आमी जर ऑपोजिशन आहाय समज तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन हो पोर्टफोलियो जो होम डिपार्टमेंट पोर्टफोलियो जायना चलोवपाक, हांव मागता आमी एलओपी कर दिचो, एलओपी चलयतलो. तुका जायना, तुजी तकले जर चड भार आहा, हांव म्हणटा तुका चड भार आहा जायत पोर्टफोलियो आहाय, तो पोर्टफोलियो कडेन आमी एलओपी दी, चलयतो मरे तूं. लॉ होम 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 आहा तो डिपार्टमेंट आमगे एलओपी दियाय, आम दाखयताय तुमकां. तुम सरकार चलयताय, बाकी लॉ एंड ऑर्डर आम चलयताय, आमकां दियाय. We are ready to take it. LOP, law of the people. सगळ्यांक खबर आसा, आमी हो जो पिसफूल मार्चाक जो प्रोटेस्ट घेतला, आज सबंद गोंयभर चित्र सगळ्यांक खबर आसा. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, ते मागीर पुलीस जावं, कलेक्टर जावं, हे सगळे बीजेपीच्या आनी मुख्यमंत्र्याच्या प्रेशराच्या अंडर काम करता. इन्व्हेस्टिगेशन सुद्दां तांकां जाय जाय तशें जाता. चोरांक सुद्दां ते कशे भायर पळोवपाचे, बीजेपीचो लिडराचे, डेप्युटी स्पिकराचें नांव इनवॉल्ड आसलेले क्रिमिनलांक लॉकअपांच्यान भायर काडून पळोवपाचें काम पुलीस कशें करता हें आमी पळयल्लें आसा. आनी ताजे बॅकग्रावंडाचेर जेन्ना गोंयांत आज गंभीर विशय निर्माण जाल्या, cash for job, land scams, land grabbing, corruption, हे अशे विशयाच्या विरोधात जेन्ना एक पिसफूल प्रोटेस्ट करपाक आमी परमिशन घेतलें, तें डिनाय केलें आनी त्या खातीर आज आमकां हांगा बसचें पडलें निदर्शन करपाक. ही दिसता म्हाका सालाझारशाही परत प्रमोद सावंत गोंयांत हाडपाक सोदता. आनी कालूच आमी एक फोटो पळयल्लो जातून चीफ मिनिस्टर आनी तीन ताजे माकड जे प्रायवेट जेटान बसून खंय तरी वताले. म्हाका दिसता गोंयची आर्थीक परिस्थिती जशी आसा, जसो टॅक्साचो बडीमार सामान्य मनशांचेर केला, म्हारगाय जी वाडल्या, कॉमन मनशाक जगपाक आज मुश्कील जाला, अशे परिस्थितीन जर हें सरकार प्रायवेट जेट जर अफोर्ड करूंक शकता जाल्यार ही सामकी निंदनीय गजाल. आमी ताचो निशेध करता, कित्याक हे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो गुरू मनोहर पर्रीकारचो डिफेन्स मिनिस्टर जावन गेलो. तो आमकां लक्षांत आसलेले प्रमाणे इवन डिफेन्स मिनिस्टर आसतना, when he was entitled for a special jet of defence, तो खूब फावटी ते अवॉइड करतालो आनी नॉर्मल इकॉनॉमी क्लासान ट्रॅव्हल करतालो. आनी ताजो हो शिष्य असो कितें करता म्हणून आमकां प्रश्न पडला आज. हे कितें चल्लां काय म्हणून? कसली फोल्गां मारता तुमी? तुमचे फॅन्टसीज तुमच्या पयशांनी पूर्ण करा, बीजेपीच्या पयशांनी भोवा. तुमी कित्याक सरकारी पयशांनी भोंवता? आता उठता तुमी, आता कंटिन्यू करतले युरी बाब, प्रोटेस्ट कंटिन्यू करता तुमी, हांगाच बसतले? हाय मरे, आमी हिंगा तुमी राव, हो सभोवताय काम राव. भारत सपोर्ट मरे आमी. भारत माता की! काँग्रेस पार्टीचा विजय असो! काँग्रेस पार्टीचा विजय असो! एक दो, एक दो! बीजेपी को फेंक दो! रघुपती राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम. रघुपती राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम. सीताराम सीताराम, भज प्यारे तू सीताराम. सीताराम सीताराम, भज प्यारे तू सीताराम. रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम. ईश्वर अल्लाह तेरो नाम. भगवान। ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। अरे रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। धनुष मुरलीधर वाले है घनश्याम, मुरलीधर वाले है घनश्याम। सन्मति दे। आमी वयर वयर आमी मुख्यमंत्र्याचो एक स्टेटमेंट पळयलो, जातून मुख्यमंत्र्यान सांगलें की काँग्रेसीक लागून 74 स्वातंत्र्य सैनिकाचे जीव गेलो। आता ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराचे काय कारनामे तुमच्या मुखार हाडटा। आता हे आमचे स्वर्गेस्त शंभू पालयेकर, कृष्णा पालयेकर हांचे पुत्र, तांच्या बापायक 1972 15 ऑगस्टाक तेन्नाच्यो प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधीन तांकां एवॉर्ड दिल्लो, तांकां सन्मानीत केल्ले फ्रिडम फायटर म्हणून गोंयचे। आज तांचे पूत जे आमचे वडील आज झगडटा ह्या सरकारा कडेन आपल्या हक्काक लागून। तांणी कितली एप्लिकेशनां केली, ताज्या उपरांत 1983 म्हणजे जेन्ना हांव जल्मा आयलो त्या वर्सा भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां फेलिसिटेट केलो। हे तांचो फेलिसिटेशन एवॉर्ड हे मुद्दम हे तुमच्या मुखार हांव हाडपा सोदता गोंयच्या जनते मुखार की हे सरकार फक्त फोटो ऑप्टिक्स, इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक फक्त घोशणा आनी नारेबाजी, आनी रियलिटीन कितें जे खरे बाबडे स्वातंत्र्य सैनिक आसात तांचेर अन्याय जाता, अत्याचार जाता। तांणी कितले तरी पत्रां बरयली, कागदां बरयली ह्या सरकाराक। मनोहर पर्रीकर आसतना सुद्दां बरयले, स्वर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आसतना सुद्दां तांणी बरयले, ते म्हणटात रिप्लाय काय येवना। आता प्रमोद सावंताक विचारपा सोदता हांकां न्याय केन्ना मेळटलो। सरकार काँग्रेसीचे आमचे या राज्याचे स्वातंत्र्य सैनिक शंभू कृष्णा पालेकराचे पूत जे आज आमचे आज्याचे वयाचे जाल्यात, तांकां न्याय केन्ना दितलो प्रमोद सावंत? हाचेर उत्तर आसा? हांवें सदांच सांगलां की प्रमोद सावंताक गोंयची हिस्ट्री खबर ना, कित्याक हे शाखान शिकून आयिल्ले आसात। गोंयचें लिबरेशन कित्याक डिले जालें हें तांकां कल्पना सुद्दां ना। त्या वेळाचेर जर तर नेरून जर तर गोंयान जर तर फौज धाडिल्ली जाल्यार वर्ल्ड वॉर 3 जाता आशिल्लें, गैर पेट्टा आशिल्लें। कित्याक नाटोचो तेन्ना फावंडर मेंबर पोर्तुगाल आशिल्लो, सालाजार तेन्ना कंट्रोल करतालो नाटोचे। आनी तेन्ना जर तर नेरून जर तर हांगा फौज धाडिल्ली भारतीय सेना जाल्यार वर्ल्ड वॉर जावपाचे, नॅटोचे सगळे कंट्री इंडियेचेर वार करपाचे। ती कल्पना आसपाक शिक्षण जाय, ती मॅच्युरिटी जाय। सो हे हांव तुमच्या मुखार हाडपाक सोदतालो की हे सरकार, प्रमोद सावंताचे सरकार जे लोकांनी गोंयच्या स्वातंत्र्याक लागून आपले रक्त दिले, आपले जीवनदान दिले, तांचे तुमी न्याय केन्ना दितले? म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान पालयेकर फॅमिलीक न्याय केन्ना दितलो हाचेर उत्तर दिवपाक जाय। फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचे आमचे गोंयचे प्रभारी माणिकराव ठाकरेजी आमच्या मदीं आज हांगा हाजीर जाल्ले आसा आनी हो जो आमचो लढो आसा हो असोच चालू उरतलो। तुम्ही कितले प्रयत्न जरी केले आमचो आवाज दामपाचो, आमचो आवाज दामचो ना। बाब विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान उल्लेख केलो की गोंयचे मायनिंग हे चालू जायना, पूण आमच्या मदीं म्हाका दिसता आमचे शेतकरी मये मतदारसंघाचे खंय आनी थंयचे मायनिंगान काम करपी लोक सुद्दां आज हांगा ह्या प्रोटेस्टाक सामील जाल्ले आसा. एका सायडीन प्रमोद सावंताचे सरकार सांगता की शेतकऱ्याक आमी मुखार व्हरतले, शेतकऱ्याक न्याय दितले, पूण आज पिळगांवचे शेतकरी आपलो न्याय मागपाक हांगा आयल्या. तांचेर केसी ठोकून जी शेतां आसा ती हडप करून ते मोदीच्या क्रोनी मित्राच्या गळ्यान घालपाचो प्रयत्न चल्ला. आमचो हो आवाज तुमी दामपाचो जितलो प्रयत्न करतलो तितलो हो आवाज आनी मोठो जातलो. म्हाका दिसता आयची ही घटना जातून आमी पिसफूल मार्च हाका परमिशन मागिल्लें आनी ते हे गोंय राज्याच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ते परमिशन जे डिनाय केलां, म्हाका दिसता हाजेर पयलीं उत्तर दिवपाक जाय. कित्याक आमी जे सांगतात, आमचो लिडर श्री राहुल गांधी सांगता की आज मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चल्ल्या, आज जे संविधानान आमकां अधिकार दिला ते अधिकार काडपाचो प्रयत्न चल्ला. ते हे आमकां संविधानान अधिकार दिला की पिसफूल प्रोटेस्ट करचो, जे आपल्याचेर अन्याय जाता ते लोकां मुखार दवरचे. पूण हे प्रमोद सावंताचे सरकार, हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता. बाब सुनील गौडणकरान सांगले, काल एक फोटो व्हायरल जाला, हा हे चार्टर्ड फ्लायटीन भोंवतात कोणाच्या पयशाचेर. तो दुसरो 2 दीस पयलीं आमी ताजो फोटो पळयलो, प्रधानमंत्र्याक असो करून पांया पडटा. जे जे अशें करून पांया पडटाले पळय ते सगळे घरा गेले. आमचो आदलो एक मुख्यमंत्री सुद्दां असो करून पांया पडटालो, ताका लोकांनी घरा धाडलो. सो चड बागोवचें न्ही, तुमी कितें जाग्याचें डिलींग करपाक भोंवतात. आतां मुख्यमंत्री मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराकूय घेवन आमकां दिश्टी पडलो, हा त्या सायडीन वास्कोचे आमदाराक घेवन दिश्टी पडलो, त्या सायडीन मयेचो आमदार आशिल्लो. म्हाका दिसता थंय कितें जागे बिगे उरल्या ते कितें डील करपाक गेले आसतले राजस्थानाक. पूण आमी गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटी हे जे बीजेपीची जी काळी कारनामे आसा हे तुमच्या मुखार हाडटले आनी आमचो आवाज दामपाचो जितलो प्रयत्न करतले हे सरकार तितलो आवाज आमचो आनी वाडटलो. आता पळय ही सर्टिफिकेट 1988तली की Shambha Krishna Palyekar is a bonafide freedom fighter. Pramod Sawant दोळे उघड, दोळे फुटले त्याचे. आणि मातशे पालेकर फॅमिलीक न्याय दी. 1 2 1 2 गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, 1 2 1 2 बीजेपी को फेंक दो. सर, आज काँग्रेसकडनं आंदोलन करण्यात येत आहे, तुम्ही पण सहभागी झाले. सर, आज काँग्रेसकडनं आंदोलन करण्यात येते, तुम्ही पण सहभागी झालेले आहात, काय सांगले? गोवा सरकार के खिलाफ, इस मुख्यमंत्री के खिलाफ जो आंदोलन यहाँ पर गोवा कांग्रेस कमेटी की ओर से हो रहा है, उसके पीछे आप सभी को पता है कि आज बहुत ही शांतता से आंदोलन करने के बारे में पुलिस डिपार्टमेंट को, गवर्नमेंट को कहा गया था और वो परमिशन उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि हम शांतता प्रोटेस्ट को भी परमिशन नहीं देते। तो मैं ये समझता हूँ कि डेमोक्रेसी के अंदर जो हक है, हर नागरिक का हक है कि हमें प्रोटेस्ट करना चाहिए अच्छे उद्देश्य, अच्छे भावनाओं के लिए और बड़ी शांतता के साथ होना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये सरकार की ओर से दबाने का काम अपोजिशन को किया जा रहा है और जिस तरीके से हालात आज पूरे राज्य में पैदा हुए हैं वो आप जानते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह यहाँ गोवा में खत्म हुई है। कोई यहाँ पे किसी का सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। जो पुलिस कस्टडी में जो गुनहगार रखे जाते हैं वो बाहर निकल के जा रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि लैंड की वजह से मुझे वहां से भगाया गया है और शासन ही उसमें इन्वॉल्व है, खुद होम मिनिस्टर, सीएम उसमें अगर इन्वॉल्व है, तो मैं समझता हूं कि इस पूरे प्रदेश की लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह खत्म हो चुकी है। और इस तरीके से गुनहगारों को सुरक्षा देना और जो सही है उसको गलत ठहराना, इस तरीके से लगातार जो कोशिश सीएम की तरफ से, इस गवर्नमेंट की तरफ से हो रही है, बहुत ही दर्दनाक है। आपको सभी को पता है कि गोवा के अंदर जिस तरीके से जमीन हड़पने का काम हो रहा है, उसका परिवर्तन करने का काम हो रहा है, जिस उद्देश्य दी गई थी उसको वहां चेंज करने की बात हो रही है, तो मैं समझता हूं कोई इस तरीके से जमीन हड़पना ये एकमात्र इस गवर्नमेंट का उद्देश्य हो चुका है। और इसी जमीन हड़प के वो कुछ लोगों को मदद करना चाहते हैं, वो बहुत ही निंदनीय है। इस तरीके से बात गोवा में चल रही है, आप सभी जानते हैं। बड़े पैमाने पे गोवा में बेरोजगार है। जिस तरीके से धांधली रोजगार देने के बारे में हो रही है, जिस तरीके से पैसा वसूला जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, तो मैं समझता हूं कि पूरा गोवा वासी ये आज इस हालात में पहुंचे हैं कि ये गवर्नमेंट हमारी सुरक्षा नहीं कर सकती, ये गवर्नमेंट हमारी जमीन को सुरक्षा नहीं कर सकती, ये गवर्नमेंट बेरोजगारों को रोजगार नहीं दे सकती है, ये बेचने वाले रोजगार इस गवर्नमेंट में है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि पूरी तरह फेल हो गई है ये सरकार। इसलिए यहाँ के मुख्यमंत्री ने रिजाइन करना चाहिए, इस गवर्नमेंट ने रिजाइन करना चाहिए। और जो भी बात अभी तक जिस जिस तरीके से जमीन की हुई हो, बेरोजगार की हुई हो, या इस तरीके से कुछ लोग फरार होके ये कह रहे हैं कि हमारी मिलीजुली सरकार है, हम सब गुनहगार सरकार से मिले हुए, लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह खत्म हुई है। इसलिए गवर्नमेंट ने रिजाइन करना चाहिए, मुख्यमंत्री ने रिजाइन करना चाहिए। इस तरीके से हमारे कांग्रेस पार्टी की ओर से सभी हमारे प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेतागण हैं, यहाँ पे अध्यक्ष है, सीएल लीडर है, एमएलए है, सुनील जी, सभी यहाँ पे जो सीनियर लीडर हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, सभी लीडर की तरफ से ये स्पष्ट रूप से कहा गया है कि इस गवर्नमेंट पूरी तरह फेल हो चुकी है, इस गवर्नमेंट को जल्द से जल्द जाना चाहिए। ये एक उम्मीद आज लोगों की है कि कांग्रेस पार्टी हमारे सवाल उठाएगी, तो जरूर कांग्रेस पार्टी उठा रही है, बड़ी ताकत के साथ उठा रही है, लेकिन सुनने के लिए, सच्चाई सुनने के लिए, जो शांतता से वहां पे कोई मार्च करता है तो उसको रोकोगे, शांतता से भी मार्च नहीं कर सकते। इस तरीके से बात मैंने तो कहीं हिंदुस्तान में भी कोई स्टेट में नहीं सुनी है, लेकिन इस तरीके से बात हो रही है, ये पूरी तरह गलत है। ये गोवा की जनता जानती है कि ऐसे लोगों को उखाड़ फेंकना चाहिए, जो सीएम है उसने रिजाइन करना चाहिए। ये पूरी तरह आज गोवा की हर बेरोजगार है, यहाँ की जनता है, वो सभी चाहती है कि ये गवर्नमेंट हमारी नहीं है, ये बड़े लोगों की गवर्नमेंट है, जमीन वालों की गवर्नमेंट है, खदान चलाने वालों की गवर्नमेंट है। इस तरीके से ये बात कर रहे हैं, तो हम इसका पूरी तरह निषेध करते हैं और सीएम ने रिजाइन करना चाहिए, ये हम यहाँ से कहना चाहते हैं। Thank you. एक दो एक दो बीजेपी को फेंक दो, एक दो एक दो बीजेपी को फेंक दो, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, एक दो एक दो बीजेपी को फेंक दो, एक दो एक दो बीजेपी को फेंक दो, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, जय भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। हांव 44 सेक्शन लायला रे तुम्ही, हय सेक्शन लायल्लो आहा, सेक्शन लायल्लो आहा, सेक्शन लायला तुम्ही। पुलिस को आगे करता है, पुलिस को आगे करता है। डरता है। अरे जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है। जब जब सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है। बीजेपी को फेंक दो। Why? Why it is not given? You should be answerable. You should be answerable. Why? You are the magistrate. You answer. You give us a valid reason. Why you not allowing it? Why you not allowing it? Reason for the SP rejecting it? Why? Why? What is the reason? You are come here to give us answer. Why? You tell us the reason. You give us the reason. Congress Party. Congress Party. अरे जब जब सीएम डरता है बीजेपी बीजेपी अरे जब जब सीएम डरता है बीजेपी हाय हाय बीजेपी।